नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आयुश्यांत वेगवेगळीं आव्हानां येतात, त्या आव्हानांक फुडो करपाक कांय त्यागूय करचो पडटा अशें नामनेचे वेवसायीक, एडव्हेंचरर, लेखक, डिझायनर तशेंच फोटोग्राफर आदित्य गुप्ता हांणी म्हळां. आयज पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय महाशिवरात्रीची परब व्हडा भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयतात. गोंयांत कुशळटाय विकास केंद्र स्थापन करपा खातीर IHCL आनी गोंय सरकारा मदीं आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हजेरींत समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. सरकारी नोकऱ्यांनी लिखीत कोंकणी सक्तीची केल्ल्यान गोंयकारांक नोकरी मेळप सोंपें जातलें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. ध्येय मेळोवपाक जाय जाल्यार सकारात्मक इच्छाशक्ती आसपाक जाय. एकदां तुमी तुमचें ध्येय थारायलें म्हणटकच धाडस, जिद्द आनी ध्येया प्रती एकनिश्ठता आसप भोव गरजेचें आसा. आयुश्यांत वेगवेगळीं आव्हानां येतात, त्या आव्हानांक कांय त्यागूय करचो पडटा. ताका लागून कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरून ध्येय मेळोवपाची इत्सा तुमचे कडेन आसपाक जाय अशें नामनेचे वेवसायीक, एडव्हेंचरर, लेखक, डिझायनर तशेंच फोटोग्राफर आदित्य गुप्ता हांणी म्हळां. ते एव्हरेस्ट चडटना अणभवांतल्यान प्रत्यक्ष आयिल्ले 7 धडे ह्या विशयाचेर 14व्या DD कोसंबी विचार माळेंत उलयताले. खंयचीय गजाल शॉर्टकट मारून मेळना, ध्येय गाठपाक कश्ट घेवचेच पडटात आनी मावंट एव्हरेस्ट चडटना ह्या गजालींचो अणभव म्हाका प्रत्यक्ष आयलो. सगळेंच तुमी केल्ल्या नियोजना प्रमाण जावपाकूच जाय अशें जावंक शकना. ताका लागून जी परिस्थिती तुमचे मुखार येता ताचे आड झूज दीत जिणेंत मुखार सरप म्हत्वाचें अशें गुप्ता हांणी ह्या वेळार सांगलें. So at some point the oxygen will run out, and if you are not back to camp by that time, well, on Mount Everest there are no second chances. It's only the consequential discipline of whatever you didn't do. And the consequential discipline on Mount Everest can mean the cost of your life. But I think there is a cost to all of those things in life too, which we don't realize because they happen in micro steps. You suddenly don't die by missing an appointment or missing a deadline. But something else dies, the opportunities die, the ability to believe in yourself that you will do what you committed to do no matter what dies, because you get a little bit easy about it. Kya hai yaar, kal ko chale jayenge, ho jayega, dekh lenge types, you know. All of this nonsense about work-life balance. I mean, you know, there is a work-life, I'm not saying there's no work-life balance. But that doesn't give you a license to be easy going about things. Because time is oxygen and there is a fixed amount of oxygen, you know, I'm just reading it out from this book now. Every climber has on Everest, and you know, once we are above 8,000 meters in the death zone, even if we are not moving, oxygen is running. आज पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय महाशिवरात्रीची परब व्हडा भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन तशीच धर्मीक कार्यावळी वरवीं मनयली. फातोर्डेच्या श्री दामोदर लिंग देवळांत सुमार 8 ते 10 हजार भक्तांची दिसभर देवाचे दर्शना खातीर रांग लागिल्ली, तर 800 लोकांक वैयक्तीक रितीन अभिषेक करपाक मेळ्ळो. श्री दामोदर लिंग देवस्थान समितीचे अध्यक्ष अमरीश नायक हांणी सांगलें की फाटलीं 48 वर्सां हांगा महाशिवरात्र मनयतात. भक्तांचो आनी अभिषेक करप्यांचो आंकडो दर वर्सा वाडत वता. दनपारा मेरेन सुमार 500 लोकांचो जाल्लो आंकडो सुमार 800 मेरेन पावपाचो अदमास आसा अशें तांणी सांगिल्लें. फाटल्या वर्सा 600 लोकांनी अभिषेक केल्लो. फातोर्डेर सकाळीं अभिषेक सकाळीं 4 वरांचेर सुरू जाता अशेंय तांणी सांगलें. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी महाशिवरात्रेचो उत्सव जालो. पारोडेच्या पर्वतार चंद्रेश्वर भूतनाथ देवस्थान, जामावलीचें श्री रामनाथ दामोदर देवस्थान, शिरोडेचें शिवनाथ देवस्थान, काकोडेचें श्री महादेव देवस्थान, रामनाथीचें श्री रामनाथ देवस्थान, मंगेशीचें श्री मंगेश देवस्थान, नागेशीचें श्री नागेश देवस्थान आदी देवळांनी महाशिवरात्रेचो उत्सव मनयलो. रामनाथी महाशिवरात्रेच्या उत्सवाक जोडून जात्रा सुरू जाल्ली असून फुडले 4 दीस ही जात्रा चालू उरतली. दिवचल तालुक्यात महाशिवरात्री उत्सव व्हडा उमेदीन धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींनी जालो. मुखेल कार्यावळ हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानांत जाली. त्या निमतान फातोडेच्या 3 वरां सावन सांजे मेरेन अभिषेक करपाची संद भाविकांक मेळ्ळी. महाशिवरात्रेच्या निमतान हरवळेच्या श्री रुद्रेश्वर देवस्थानांत आयज सकाळ सावन धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन जालें. फोंडें तालुक्याच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी महाशिवरात्री उत्सव, अभिषेक, महापुजा, महाआरती आनी धार्मीक विधींनी व्हड उमेदीन मनयलो. बोरयेच्या नामनेच्या सिद्धनाथ पर्वताचेर सकाळीं फातोडेचेर शिवपिंडीक अभिषेक, धर्मीक विधी पुराय जाले. तशेंच शिरोडेच्या कामाक्षी देवळांत जात्रेक सुरवात जाल्या. धवळी फोंडेंतले कमलेश्वर, बोरयेचे संजेश्वर नागेश महारुद्र आनी फोंडेंचें कपिलेश्वर देवूळ, गोविंदनाथ मंदीर, बेथोडेचें तांबडी महादेव आनी तांबडी सुर्लाचें महादेव देवूळ
आनी हेर देवळांनी तीर्थप्रसाद महाआरती आनी महाप्रसाद जालो. फोंडे म्हाल जाका आमी देवळांचो म्हाल म्हणून वळखतात, जातून कितलींशींच देवळां आसा, पुरातन देवळां आसा. त्या म्हालांत फिरून आज महाशिवरात्री पळयली. कमळेश्वर देवस्थान हे धवळे आसा, जे पोन्ने देवस्थान, पुरातन देवस्थान. थंय अभिषेक करपाक लोकांची रांग रागिल्ली, आनीक लोक अभिषेक करताले. थंयचे पुजारी समीर किंजवडेकर हांणी ही माहिती दिली. कपिलेश्वर पंचायतांपैकी एक हे मंदिर आहे. अतिशय जुनं, प्राचीन म्हणजे त्याचा इतिहास काहीही कोणालाही माहीत नाही. पुष्कळ संशोधन झालं पण त्याचा इतिहास काही कळलेला नाही अजून. पण हे जागृत असं देवस्थान आहे आणि महाशिवरात्री दिवशी इथे उत्सव असतो. सकाळी 6 वाजता साधारण अभिषेक सुरू होतात, ते दुपारी 1-1:30 वाजेपर्यंत अभिषेक असतात. संध्याकाळी भजन वगैरे कार्यक्रम असतो. तसंच श्रावणी सोमवार या दिवशी पण इथे सगळे सोमवार साजरे केले जातात. ते जातकच आगापूर ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकाराच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद वेव्स 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंजा वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org या संकेतथळाक भेट दियात. गोंयांत कुशळटाय विकास केंद्र स्थापन करपा खातीर IHCL आनी गोंय सरकारा मदीं आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हजेरींत पणजेच्या महालक्ष्मी निवासस्थानांत समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. गोंय सरकारान ताज गटा वांगडा आग्वाद किल्ल्यांत कुशळटाय विकास केंद्र उबारपा खातीर इंडियन हॉटेल कंपनी लिमिटेड ताज ग्रुपा कडेन समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या. खाजगी ITI स्थापन करपा खातीर समजिकायेच्या कबलातीचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार, IHCLचे CEO IAS पुनीत छतवाल आनी कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय संचालक SS गांवकार हांचे हजेरींत ही कबलात जाली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण आयज चडांत चड तापमान 36.5°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22.3°C आशिल्लें. पुराय राज्यांत वातावरण सुकें आसतलें. खासा शीतकावणी ना. सकाळच्या वेळार मध्यम ते दाट दुखें पातूळ येता असो अदमास वेधशाळेन दिला. गोंयांत स्थलांतरितांचो आंकडो वाडत आसा, ताका लागून मूळ गोंयकारांक रोजगारांत संद मेळची म्हूण सरकारान कांय निर्णय घेतल्यात. सरकारी नोकऱ्यांनी लिखीत कोंकणी सक्तीची केल्ल्यान गोंयकारांक नोकरी मेळप सोंपें जातलें. पूण गोंयांत मराठीची व्हड परंपरा आसा आनी मराठींतल्यान शिकपी लोकांचेर कसलोच अन्याय जावंक दिवचो ना अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. सांखळेच्या रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या मराठी अकादमीच्या सृजन संगम युवा महोत्सवांत उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. ह्या वेळार परेश वासुदेव प्रभू हांणी बरयल्लें गोमंतकाचा आत्मस्वर मराठी ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत हांणी येवकार दिलो. गोंयचे तरणाटे पिळगेन मराठीची जतनाय घेवची आनी प्रचारांत योगदान दिवचें असो उलो तांणी हे वेळार मारलो. विठ्ठल शेळके आनी शुभदा च्यारी हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. व्हड क्रांतिकारी स्वातंत्र्य सेनानी वीर सावरकर हांच्या पुण्यतिथी दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तांकां श्रद्धांजली ओंपली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत स्वातंत्र्य चळवळींत त्याग, धैर्य आनी संघर्शान भरिल्ले वीर सावरकराचें अमुल्य योगदान देश केन्नाच विसरचो ना अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयुश्यांत वेगवेगळीं आव्हानां येतात, त्या आव्हानांक फुडो करपाक कांय त्यागूय करचो पडटा अशें नामनेचे वेवसायीक, एडव्हेंचरर, लेखक, डिझायनर तशेंच फोटोग्राफर आदित्य गुप्ता हांणी म्हळां. आयज पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय महाशिवरात्रीची परब व्हड भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन मनयली. गोंयांत कुशळटाय विकास केंद्र स्थापन करपा खातीर IHCL आनी गोंय सरकारा मदीं आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हजेरींत समजिकायेच्या कबलातीचेर सय जाली. आनी सरकारी नोकऱ्यांनी लिखीत कोंकणी सक्तीची केल्ल्यान गोंयकारांक नोकरी मेळप सोंपें जातलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून प्रादेशीक खबरो आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.